आयज आमी करतात कणगाची खीर। सगळ्यान पयलीं कणगां धुवन घेवपाची आनी मागीर तेजी ती वयली साल काडपाची, पळोवं शकता तुमी। आनी तेजे मागीर कापां करून एका आयदनान ती भिजत दवरपाची उदकान घालून, नाजाल्यार ती काळी पडटली। आतां आमकां नाल्लाचो रोस काडपा जाय तेन्ना एक सोय घेवपाची मिक्सरान घालून आनी वेलची घालपाची आनी इल्लेशें उदक घालपाचें आनी तेजो रोस काडपा दवरपाचो मिक्सर लावन। ह्या आसात कणगाची कापां, गोड, तांदळाचें पीठ, नाल्लाचो रोस। आतां आमी एक कायल घेवपाची, गॅसार दवरपाची, तातूंत इल्लें आतां उदक घालपाचें। ती कणगां आतां आमकां सारकी तातूंत खतखतो काडपाचो कणगां घालून, पळोवं शकता तुमी। 2 कप किंवा 3 कप उदक लागतलें। जसो उदक आतां खतखतलें की तातूंत आतां मागीर मीठ घालपाचें। 1 चमचो घातलो आनी 1 चमचो घालपाचो। कोणाक प्रेशराचें बी आहा तेंच्यांनी सांबाळून घेवपाचें मिठा कडेन। आतां तुमी पळोवं शकता ही आतां कणगां आसा ती तातूंत घालपाची। हे जे नाल्लाचो जो रोस आसा पळय तो तांदळाच्या पिठान घालून मिक्स करपाचो मातसो। तो कित्याक काय म्हणल्यार तो जेन्ना आमी मागीर खिरीन घालतले पळय तांदळाचें पीठ, तेन्ना मागीर ते गुळे गुळे जाता, म्हणून ते मिक्सान करून घेवपाचो। पळोवं शकता सायड बाय सायड आतां ही शिजलेली आहा, तरी एकदां चॅक करपा जाय सारकी शिजला जाल्यार, नाजाल्यार मागीर ती घट लागतली, कट जाता। शिजल्या। ओके, ही आतां शिजलेली आहा। आतां हितून गोड घालपाचें, बरें मिक्स करपाचें। तातूंत मागीर तो नाल्लाचो रोस घालपाचो। आतां तो नाल्लाचो रोस घालता तेका खतखतो येयलो की हे आतां तांदळाचें जें पीठ आसा पळय तें आमी इल्लें तातूंत रोस घातलेलो तें मिक्स केलें तें घालपाचें। डायरेक्ट सपोज जर आमी तांदळाचो तें पीठ घातलें तें गुळे गुळे जाता। आतां ती सद्या पातळ आहा, थंड जातकीर तिका दाटसाण येतली। आतां ही जाल्ली आहा, तिचो खतखतो येयला। अशा तरेन आमची जाल्ली आसा ही कणगाची खीर, स्वीट पोटॅटो खीर म्हणू शकता। गायज लायक करा, सबस्क्रायब करा, कमेंट करा। देव बरें करूं।